भाव बहिणीनो लहान वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू आमचो सर्वस्व जेजू दुबळ्या धाकट्याचो जेजू नेण्ट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो जेजू आमचो सर्वाचो जेजू दुबळ्या धाकट्याचो जेजू नेण्ट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया भाव बहिणीनो लहान वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू तू देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गेचो जेजू सोमी पत्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो जेजू पूत देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गेचो जेजू सोमी पत्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एक वर्ष दास तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो ना वार्देक फ्रेंच फिलॉसॉफर ताजें नांव जीन पॉल सात निमाणे घडये मरतना ताणें म्हणलें उतरां जावन आसात ओ गॉड इफ देर इज अ गॉड सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हणालो आनी मेलो म्हणजे हे देवा तूं आसाय तर म्हजो आत्मो बचाव कर जर तर म्हजे थंय एक आत्मो आसा तर म्हणून तो मेलो ना वाडदीक तो ताज्या जन्माक तो ना वाडलेलो संवसाराची जन्माय ताका आसली पण जो आसा तसो हांव म्हणल्या खऱ्यांनीच देवाची जन्माय ताका नातरली आनी आपणात एक आत्मो आसा तो आत्मो शाश्वीत म्हणली जन्माय ताका नातरली ताजे बरें तुजी आनी म्हजी आमची जिणी जावंक नजो देखून देव आसा जो आसा तसो हांव म्हणलो देव ताची संपूर्ण वळख तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या त्या देवाक आमी विश्वासी रावल्या उंगे म्हणलें सवाल सगळ्या काळजा मना सक्तेन आत्म्यान ताजो आमी मोग करता उंगे म्हणलें सवाल ताजें उतार आमी पाळटा उंगे म्हणलें सवाल ताजो मोग करूंक ताजें उतार पाळूंक जें कितें ताका मानवता तें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या तर आनी हेरां की तेंचो जिवीत जिवंक आमी देख जावन जिवंक ना तर देवा लागचें एकामेका लागचें बक्षांनी मागी आनी मुनिया हांव बातकी सरपती राम देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडां तूं सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पत्कां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना मागता सरपदुदा देव आमचे काकळत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावो सोमिया काकळत सोम्या काकळत Krista kaklotka, Krista kaklotka.
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससाच्या ससना हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुका एका कार्याने जा देवाक सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान वळखून तुजो मोग करूंक आनी सदांच तुका विश्वासी रावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी जोशवा अध्याय 24 वोल 1 आणि 2 आणि 14 तावन 18 म्हणसर जोशवा चॅप्टर 24 वर्स 1 and 2 and 14 to 18 शेकेमांत लोकांची जमत जोशवान शेकेमांत इस्रायलाच्या सर कुळयांक जमा केल्यो उपरांत ताणें इस्रायलाच्या मलगड्यांक फुडाऱ्यांक न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयलें आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले तेदवा जोशवान सगळ्या लोकांक म्हळें सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करतले ह्या पुर्वजां पैकी अब्रामाचो आनी नाहोराचो बापूय तेरा एकलो देखून आतां सरेस्पराक भिवन चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयच्या पलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आनी सर्वेस्पराची सेवा करा पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अम्मोरितांच्या देवांची म्हजे आनी म्हज्या घराणे विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले लोकांन जाप दिली सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकूल मोन ना कित्याक सर्वेस्पर आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांच्या गुलामपणाची घरांतली भायर हाडिल्ली आनी ताणेंच आमकां आमच्या दोळ्या मुखार व्हड आजापां केल्ली आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पैन करून गेल्ल्या त्या सर लोकांच्या देशांत ताणें आमची जतन घेतल्या सर्वेस्परान ह्या सर लोकांक आनी आमच्याकी पयलें ह्या देशांत वस्ती करून आसलेल्या अम्मोरितांकी भायर दवडयल्यात देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले कित्याक तो आमचो देव देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराची नावी ताका जय सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराची नावी ताका जय सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय रायांच्या राया आम्ही नावाड्या दुनियाच्या दुनिया आम्ही वाकड्या
रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकण्या रायांच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकण्या रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकण्या सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराची नावी ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे जीविता उंड्या आम्ही वंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया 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 सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराची नावी गीता ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे स्वतःच्या उतरात आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्यात आम्ही गाजोया सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया स्वतःच्या उतरात आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्यात आम्ही गाजोया सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराची नावी गीता ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ಎಫೆಸ್ ಗರಂಗ್ ಪತ್ರ ಅಧ್ಯಾಯ 5 ಓಲ್ಡ್ 21 ತೌನ್ 32 ಪರ್ಯಾನ್ ಎಫೆಸಿಯನ್ಸ್ ಚಾಪ್ಟರ್ 5 ವರ್ಸಸ್ 21 to 32 क्रिस्ती गोबायला क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कलती जावन चला पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्या कस काल जाल्ले बरे काल जावन चला जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आणि मस्तक तसोच पती आपल्या पत्नीचे मस्तक आणि जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतींक काल जाय जाय पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कर्तव्यन जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो हेच परी पत्नी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचो मोग करता कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता पवित्र सभेकी क्रिस्त हिस्स परी चलयता आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा दादलो आपल्या आवय बापेक सोडतलो आनी आपल्या पत्नीक एकवडतलो ती दोगांय एक कूड जातलीं हे एकवट गुटाचें सत क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय
जय जय जय जय पवित्र सोम्या तो सा सर्गे बापा सो आयलोय दाखो तो मोक्ता सो सोम्या तो सा जीवित उत्सव सर्वांग स्पिरिता परसो जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्र सर्वे स्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सोवे आसो सांजुआ परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंसो शुभ वर्तमान आणि ह्या वर्सो वोळ 60 तावन 60 आणि 9 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्स 60 to 69 सस्निक जिविताची उतरां जेजूच्या आशिसामधल्या सबार जण हे ऐकून म्हणाले हे उलोवणें विपरीत जालें तें आयकोंक कोणाक जायत ह्या विशयांत आपणाचे शिस गुणगुणून आसात म्हणून जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो हें आयकोन तुमचो भावार्थ दंडळ्ळो वे तर मनशा पुताक पयिल्लो आसले कडेन सोडून फाटीं वेताना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकाराना हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमानिनांत आसले सतमानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हणून जेजू सुरवेतावन जाणा आसलो आनी परत्यान तो म्हणालो देखून हांवें तुमकां सांगिल्लें बापान तें देणें दिल्लें खरीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना हाजे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले सबार जण ताचो सांगात सांडून फाटीं परतले तोळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचूंक सोदतात सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली सोमी आमी कोणा सरशी वचूं तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हणून आमी सत मानलां आनी आमकां खात्री आसा देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता सोमी आमी कोणा सरशी वचूं तुजे कडेन आसात उतरां सासणीक जिविताची त्यांचं सासणीक जिवीत जोडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो कालच मागण्यांत आसलेल्या एका भावान म्हाका हो व्हिडिओ फॉरवर्ड केलो आनी तो हांवें भावा एंड्रू मागीर फॉरवर्ड केलो इंग्लंडांत आयल्या वारस 500 इगर्ज्यो मुस्लिमांनी घेतल्यात क्रिस्तांवांतावन कित्याक त्या इगर्जांनी कोणी येनात त्या इगर्जे भितर कांयच थंय चलना या जायना देखून मुस्लिमांनी त्यो घेवन तांची मस्जिद्यो केल्यात आनी एकलो मुस्लीम भावच उलोवन आसा फळे हांगा ब्रिटनांत इंग्लंडांत 500 इगर्ज्यो आमी घेतल्यात आमी त्यो मस्जिद्यो केल्यात आनी ह्या मस्जिदींनी आमचो भाव आमच्या भयणी हरिहरीन येतात आज आमचे भक्त वाडल्यात आनी सडल्यात पूण क्रिस्तांव धर्म पडला म्हणटा तो आयकून तिके बेजारी जालें पूण हें कोडू सत मानून घेवंक तुमकां इल्लें कश्ट कित्याक अशें जाता म्हणल्यार सवाल आमकां विचारीचो इंग्लंडांत मात्र न्ही जायते युरोपांत तुमी जाणात की हाज्या पयलीं 6 वर्सां पयलींत इंडियन एक्सप्रेसार
मेन पेजीर येयल्लें जर्मनींतलें व्हडलें कॅथेड्रल पीटर एंड पॉल कॅथेड्रल 4 वर्सां पयलेंच मुस्लीम भावांनी तें घेवन तांची मस्जिद केल्या. हाचो अर्थ कितें? आतां ही गरज्यो कित्याक आशिल्ल्यो? कॉपेलां कित्याक आशिल्लीं? तुमी जाणात आदल्या हप्त्यान तेच बॉम्बेतावन आयिल्ले म्हजे भाव आनी भयणी तशेंच भाऊजी. आनी भाऊजीच म्हणटालो आतां बॉम्बेच्या इगर्जांनी लोक उणो जाला. कोरोना उपरांत जायते इगर्जांनी मागण्याक लोक उणो जाला म्हणून. हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ वस्तू जावन आसा की लोक देवातावन पयस सरला. लोक देवाक वळखना जाला. खऱ्या निजा देवाची वळख लोकांक दितले ना जाल्यात. देखून आज देव न्हय जाल्ल्यांक देव म्हणून सत मानून आज जायतो लोक देव न्हय जाल्ल्यांच्या फाटल्यान वचून आसा. म्हज्या ल्हानपणारस म्हाका एका खऱ्या निजा देवाची वळख दिल्ली म्हज्या आवयच्या आवयन एक ल्हानशें गिताद्वारी. पण त्या वेळार म्हाका समजूंक ना. तुमी आयकलां तें सबारपोटी. कितें तें सांग म्हाका एक. तुजी बर्थडे केक न्ही. कितें तें सांग म्हाका एक. भुरग्यांक पयिल्लें आमच्या आजयेनी शिकोवचें आसलें. एक देव एक आत्मो एक भावार्थ. एक देव एक आत्मो एक भावार्थ. त्या दळा ल्हान आसतना शिकल्यार म्हाका एका देवाची वळख नातल्ली. म्हजें तें एक आत्मा आसा म्हणली जाणवाय नातल्ली. भावार्थ ती नातल्लो. ताजे उपरांत परतून हांव शिकलो पयल्या कुंभाराच्या दोतोनेंत. एका निजा देवाक मान दी. कोणाक मान दी? एका निजा देवाक मान दी म्हणून शिकयल्या नंतर तो नीज देव कोण म्हणून म्हाका सांगूंक ना दाखोवंक ना हें कळीत करूंक ना. देखून पयलो कुंभार मेळिल्ल्या उपरांत तूं कोण एक नीज देव म्हणलें म्हाका कळीत नातलें. सेमिनारीन 16 वर्सां आसतना ते एका खऱ्या निजा देवाची वळख ना दितले कोणी नात. ह्या जाग जाल्ल्या उपरांत 5 वर्सां मीस भेटोवन आसतनाय ह्या मिसा गांवांत वावर करनासतनाय थंय मीस भेटोवन आसले सक्रामेंत लोकांक दिवन हांव जीवन आसतनाय म्हाका खऱ्या एका निजा देवाची वळख नातली. पण पयले फावटी म्हाका वळख जाली केदाळा. हांवें सांगलां तुमकां when I was 33 I was set free by John 3:33 म्हणून. 33 वर्सांच्या प्रायर जशें सावल आशिल्ल्या पावलाक उगडापें जालें तशें म्हाकाय उगडापें जालें तें सत. कित्याक 33 वर्सांच्या प्रायर जेजू संवसार सांडून गेलो आनी संपूर्ण वळख बापाची दिवन गेलो. देखून आज फाटल्या 30 वर्सां जावन कळनासतना ह्या खऱ्या एका निजा देवाची वळख हांवें जोडल्या मात्र न्ही हजारांच्या लाखांच्या लोकांक दिवंक देवान म्हाका फाव केला. देखून तुमी आयकलां तें पयलें कांतार हांवें घडयल्लें. जनांचा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा. ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका. ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनात. जनांचा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा. ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका. ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी. उपादे स्वताचो पयलो आनी व्हरतो पालतेल्यांक तो करता भागी आनी कालतो. संततेच्या संततेक राखोन आसा शाबे मोगान भरून काकलूत करून दिता तुका जिवे.
जनांचा मनुष्य देवाक तुझ्या सर्गांनी संसारास तो राजा ताचे शिवाय दुसरो नाव देव तुका ताचे बाद दुसऱ्या देवाक तूं सोदिना. एकलो विज्ञानी एका गुरू सशी येता आनी म्हणटा देव म्हणलो आसा गी, आनी गुरू म्हणलो देव आसा. ताका तो विज्ञानी सायंटिस्ट म्हणालो आसा तर दाखय पळया. देव आसा तर दाखय पळया म्हणटाना गुरू म्हणालो जाप दिवच्या बदलाक विज्ञानीक सायंटिस्टाक एक ताणें फाटीं सवाल केले. तूं विज्ञानी नेंगी, सायंटिस्ट नेंगी, रिसर्च केल्या नेंगी, स्कॉलर नेंगी, तरी ऑक्सिजन म्हणल्यार आसा गी म्हणालो. तो ऑक्सिजन म्हणल्यार आसा आम्लजनक, वारें म्हणल्यार आसा. सायंटिस्ट म्हणालो आसा. गुरू म्हणालो तर दाखय पळया. ऑक्सिजन आसा आमी दाखय पळया. आम्लजनक कितें म्हणल्यार दाखय पळया. ताका सायंटिस्ट आपूण बुद्वंत म्हणून गुरूक म्हणालो तुजें नाक 1 मिनीट बंद दवर, आसा की ना तुका कळटा म्हणालो. तुजें नाक 1 मिनीट बंद दवर, ऑक्सिजन म्हळ्यार कितें म्हण तुका कळटा म्हणटाना गुरुजी म्हणालो तुवें तुजें नाक 5 मिनटां दमून दवर, घट्ट दवर, बंद दवर, देव आसा की ना तुकाय कळटा म्हणालो. पळय लागीं कोणें जो आसा तसो हांव म्हणल्यार कोणें पळयलाय. आज देवाची वळख जायत्यांक ना भाव भयणी. पयल्यान ताची वळख पयलें देवान करून दिली आब्रामाक. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 12 एक्झोडस मैजे मारिपात आब्रामाक न्ही मैजेक पयली वळख करून दिता देव आपणाची. कितें म्हणटा ऐका एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 13 to 15. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 वळ 13 to 15. मोइसेन देवाक म्हळें बरें हांव इस्रायलीं सरशी वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवा पुर्वजांक जायते देव आसले. मागीर तुमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत. तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. हांगा पुर्वज म्हणटाना आब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणलो अर्थ. पूण ती म्हाका विसरतली. ताचें नांव कितें तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू. देवान मोइसेक म्हळें जो आसा तोच हांव. पळया न्ही देवान मैजेक आपली वळख दिली. जो आसा तसो हांव. आसलेल्यान तुका धाडला इजिप्ताक इस्रायल परजेक सोडून हाडूंक न्ही नासलेल्यान. पयले वळखाचे देव म्हणलो आसा. जायत्यांक देव आसा गी म्हणलें सवाल. पण देवाच्या उतरा मुखांत पयलें वळखून घ्या देव म्हणलो आसा. हेंच म्हजें नांव मुखार सांगता देव म्हणजे कितें म्हणून. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. आसा म्हणल्यान तो तुका रचला. आसा म्हणल्यान तो तुका जीव दिला. आसा म्हणल्यान तो संवसार सगळी पृथ्वी रचल्या. आसा म्हणल्यान तुका धाडला. आनी उपरांत देवान मोइसेक म्हळें तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव. आतां पुर्वज म्हळ्यार खंय तावन देवाची वळख जाल्या पळया. खऱ्या जो आसा म्हणल्यार देवाची वळख जाल्ली खंय तावन पयले देव आब्रामा तावन. देव इसाकाचो. आब्रामाच्या पयलें मागीर तुमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत आब्रामाच्या बापायक देवाची वळख नातली. तो तेरा ताचें नांव आनी आब्राम 12. तेराक देवाची वळख नातली. पूण हांगा मैजे सांगता खऱ्या निजा देवाक वळखतालो. देखून आमी म्हणटा देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तोच देव म्हजो आनी तुजो, तोच देव म्हजो आनी तुजो. तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हणजे देव आब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. आणस म्हाका तुमचेशी धाडला. आनी हे म्हजें नांव सदांकाळ इस्रायलेतांक मात्र, आब्रामाक मात्र, इसाकाक मात्र, जाकोबाक मात्र आनी मैजेक आनी आरोनाक मात्र. वैगी
हेंच म्हजें नांव सदांकाळ सदांकाळ. आणि फुडल्यो सर्व संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. हेंच म्हजें नांव सदांकाळ. सर संतती, फुडल्यो संतत्यो, आदल्यो संतत्यो, आतांच्यो संतत्यो, मुखल्यो संतत्यो ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतलो. खंयच्या नांवान? जो आसा तसो हांव. यहोवा म्हणून, यहावे म्हणून, इरवातनो म्हणून म्हळ्यार आसा तो म्हणलो अर्थ. देखून हांवें केदां वस्ते रितीन सांगचें, गॉड इज एवर प्रेझेंट, नेवर ॲबसेंट. जो आसा म्हणलो एवर प्रेझेंट, नेवर ॲबसेंट. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, अरंबानी जावन सदी. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, अरंबानी जावन आसा म्हणल्यार कोणेच पळोवंक ना आनी पळोवंक जायना. कित्याक देखून आमी कन्नडांत ताका म्हणटा देवरू. आसा म्हणल्यार आमी कितें म्हणटा? देवरू. म्हणजे देह इಲ್ಲದವರು, वर्ण इಲ್ಲದವರು, रूप इಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು. देखून ते कन्नडांत काली आमी गायलें, यहोवा ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು देवरू परमात्मनु. जो आसा म्हणलो आसा तो अदृश्य जावन आसा. आमी वाचता कोलोसाकारां पयल्या पत्रां वचूं 1:15. Colossians chapter 1:15. आसा म्हणलो आसा तो अदृश्य जावन आसा. ऐका, तोच प्रतिरूप अदृश्य देवा. देव अदृश्य. देव अदृश्य भाव बहिणीनो. तिमोथीक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1:17 सांगता. ऐका, 1 Timothy chapter 1:17. ससनाचाराया तो ससनाचो राय, अमर, तो अमर, अदृश्य अदृश्य तो, आणि एकल्याच देवा. एकलोच तो. पळय कशें आमकां देवाचें वता दाखोवन दिता पळय स्वता. पळय वास. ससनाचाराया ससनाचो राय तो, अमर, अमर तो, अदृश्य, अदृश्य तो, आणि एकल्याच एकलोच देवा. तो. एकलोच अदृश्य पूण अमर, ससनाचो राय. ह्या 3 तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत 6:16. 1 Timothy chapter 6:16. तो एकलो मात्र अमर, तो एकलो मात्र आसलो, आसा आसतलो. आणि तो अगम उजवाडांची अगम सुरवात नातले आखेर नातले उजवाडान तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक कोणेच ताका देखोंक ना आणि कोणच ताका देखूंक आसा म्हणल्यार कोणेच देखोंक ना आनी कोणूच देखोंक सकाना. देखोंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता. पळोवंक ना तुका दळारे आमी पातयेता. जर बैर भर बसता. देखोंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता. पळोवंक ना तुका केदाळारी आमी पातयेता. तुजे तीर भर. परत्यान वास 1 Timothy chapter 6:16. तो एकलो मात्र अमर, एकलो मात्र तो अमर, आणि तो अगम उजवाडांची येता. अगम म्हळ्यार सुरवात नातल्या उजवाडान तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक कोणेच मनीस जाल्यार कोणेच ताका देखोंक ना आणि कोणच ताका देखूंक आनी कोणूच ताका देखोंक सकाना. जोहांचें पयलें पत्रा वचून 4:12. 1 John chapter 4:12. मनीस जाल्यार कोणेच हांव आसा म्हणल्यार देवाक देखोंक ना. ऐका, कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. मनीस जाल्यार कोणेच देवाक पळयल्लो ना. मैजेनी पळोवंक ना, भियेनाकात. आब्राहामानी पळोवंक ना, इजाकानी पळोवंक ना. कोणेच मनीस जाल्यार कोणेच देवाक पळोवंक ना. कित्याक ताका पळोवंक जायना. पूण तो आसा. पूण आसा म्हणल्याची वळख इस्रायल प्रजे कशी जाली?
ज्या अब्रामा कशी जाली, इजाका कशी जाली, या जाकोबा कशी जाली, या जाकोबाच्या त्या 12 कुळ्यांक कशी जाली, तो दिश्टीक पडोंक ना. तो दिश्टीक पडोंक ना. तांकां देवाची वळख कशी जाली. एब्राहिम बरयल्या पत्रांत 1 सांगता, हिब्रू चॅप्टर 1:1, आदी मागा परत्यान आणि साबार तरांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. काही देव पुर्वजां लागीं, अब्राहमा लागीं, इजाका लागीं, जाकोबा लागीं, जुजे लागीं, मोइजे लागीं, जोशुवे लागीं. तरी देवाक ते कशे वळखले. निर्गमाच्या बुकांत 3:3 तावन ऐका, त्या जलच्या बोल्यान तावन देव उलयलो म्हणटा देवाचे उतर. मोइजेन म्हळें, जिलकूट कित्याक लासना, हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोइजे ते पळोवंक लागीं सरतलो. ते सर्वेस्परान पळयलें, सर्वेस्परा मोइजेक पळयले आनी जिलकूटा मोदेतावन ताणें ताका उलो केलो. मोइजेन जाप दिली, आबले देव उलयलो. पळया न्ही, आपल्या परजे कडेन देव देखून तो हांवें सांगलो, ऐक तूं बापा, ऐक ताच्या पोता, ऐका तुमी देवा बापा, सर्गीन तावन तो उलयला. ऐक तूं बापा, ऐक ताच्या पोता, ऐका तुमी देवा बापा. तुका आनी म्हाका आमकां कशी वळख जाता, जो आसा तो हांव म्हणल्या बापाची. दुसरेंत एब्राहिम बरयल्या पत्रांत 1 मुखार वास. पूण त्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. कोणा मारिफात? तर तुका आनी म्हाका आज खऱ्या निजा देवाची वळख कशी जाता. जेजू मारिफात जाता. जेजू प्रवादी की जेजू कोण? पळया न्ही, आज आमी कितले भागी पळया बाबयनो. त्या पोरण्या तेस्तामेंतांत असलेल्या लोकांवर न्ही, त्या इजिप्तांत गुलामपणांत असलेल्या इस्रायलतावर न्ही चड हांव आनी तूं आमी भागी. कित्याक तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन देव कशें उलयला. कशें उलयला? दुता मुखांत उलयला म्हणून आमी म्हणटा न्ही कितें त्या कंतारांत. ऐक तूं बापा, ऐक ताच्या पोता, ऐका तुमी देवा बापा, सर्गेन तावन तो उलयला. ऐक तूं बाप, ऐक ताच्या पोता, ऐका तुमी देवा बापा. साबार पावटी उलयला दोता मुखान, सर्वां संगी उलयला पोता मुखान. साबार पावटी उलयला दोता मुखान, सर्वां संगी उलयला पोता मुखांत उलयला. ऐक तूं बापा, ऐक ताच्या पोता, ऐका तुमी देवा बापा, सर्गेन तावन तो उलयला. ऐक तूं बापा, ऐक ताच्या पोता, ऐका तुमी देवा बापा. तरी आज तुका आनी म्हाका आमकां बापाची गुंडायन वळख येताळ जाता. आज जायत्यांक बापाची वळख ना. क्रिस्तांव म्हणल्या की जो आसा तो हांव म्हणल्या बापाची वळख ना. कित्याक ना? बापा विशयान तांणी आयकूंक ना. पुता मुखांत जी वळख बाप दिवंक कशी व्हरता, तो ताळो जावन दिते, उतार जावन दिते, आयकनात, आयकूंक ना देखून तांकां बापाची वळख ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां बापाची सारकी संपूर्ण वळख आज दिल्या. कोणे? लुकास एवांजेला 10:22. लूक चॅप्टर 10:22. हांव जाहिरान सांगता, बापाची संपूर्ण वळख, खरी वळख पुतान दिल्या. कशी दिल्या? ऐका. सगळे म्हज्या बापान, सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. पूत कोण म्हणून? बापा शिवाय कोणूच नेना. बाप कोण? आणि बाप कोण म्हणून? पुता शिवाय. आणि कोणाक पूत? आणि कोणाक पूत? बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता. ताचे शिवाय कोणूच नेना. तरी बापा विशयान तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण जाणवाय दिवची कोणे? सांता सांतीने नाही, मरियम हे नाही, खंयच्या सेवाकांनी नाही. जो आसा तो हांव म्हणल्यार खऱ्या निजा देवाची वळख जायचे जाल्यार कोणाक आमी वळखा जाय?
ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताची करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताक. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारा. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या. आज तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या निजा देवाची खरी वळख जाल्या तर, जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या तर, आमी त्या देवा कितले विश्वासी रावासे भाव भयणी. पळय देवाची तितली गुंडायाची वळख नासतना वो जोशुआ आनी ताजें सगळें कुटाम कशें विश्वासी रावलें. आयच्या पयल्या वसपांत आमी आयकुया जोशुआच्या बुकांत 26 वळी 1 आनी 2 पयल्या आयका. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 1 and 2. शेकेमान लोकाची जमत. जोशुआन शेकेमान इस्रायेलाच्या सर्व कुळयांक जमा केल्यो. उपरांत ताणें इस्रायेलाच्या मालगड्यांक, इस्रायलच्या सर कुळयांक 12 कुळयांक ताणें जमो केल्यो जोशुआन. उपरांत ताणें इस्रायेलाच्या मालगड्यांक, फुडाऱ्यांक, न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक सगळ्यांक ताणें एकठांय केलें. फुडाऱ्यांक एकठांय केलें, न्यायकर्त्यांक एकठांय केलें, अधिकाऱ्यांक एकठांय केलें, लोकांक एकठांय केलें, याजकांक एकठांय केलें, सगळ्यांक. आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले. सकट लोक हाजीर आसलो आनी लोकां मुखार जोशुआ उबो आसा. आनी कितें म्हणटा? तेदवा जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता. कोणाचो देव? इजिप्तकारांचो देव न्ही. इजिप्तकारांक जायते देव आसले. इजिप्तकारांचो देव न्ही. जो आसा तो हांव म्हणलो देव, इजिप्तकारांचो देव न्ही. ह्या संवसारांत पळय कोण वळखनात, अन्य धर्माचे, अन्य जातीचे, अन्य कुळयेचे, तांचो देव न्ही. सर्वेस्पर इस्रायलितांचो देव अशें म्हणटा. कितें म्हणटा? पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करतले. आमचे पुर्वास भाव भयणीनो, उडास करा तुमचे, आमचे हरिकल्याचे पुर्वास खंय ते वस्ती करनासले जाल्यार त्या लोकां मदीं बसोवन आतांय आसात. पोर कोण म्हणाले म्हाका हांगा आयिल्ली म्हणाली आमच्याच कुटुंबांतली, तांच्या कुटुंबांत, भाऊजीच्या कुटुंबांत आतांय ती नाडे बांदून आसात. पांयांक नाडे खंय, हाताक नाडे खंय, आनी खंय खंय नाडे आसात कोणाकूच. एक पुरो, एक सुचन पुरो, एक सुचन, एक टॅटू पुरो तुज्या आंगार, तूं परक्या देवाचो म्हणून. एक टॅटू तुज्या आंगार आसा जाल्यार तूं दाखोवन दिताय तूं परक्या देवाचो, देवाचें म्हणून. एक नाडो तुवें बांदला जाल्यार तूं दाखोवन दिताय. एक वस्तू निजा देवा, खऱ्या देवाक मान करिनातली, महिमा हाडिनातली एक वस्तू तुजे सवय आसा जाल्यार, तुज्या घरा आसा जाल्यार, तुज्या पॉकेटींत आसा जाल्यार, या तुज्या खंयच्याय काबाटांत आसा जाल्यार तूं परक्या देवाचो म्हणून रुजू करताय. या तुज्या इश्टा सांगाता ते येतात न्ही, तांच्या सांग हांव येता म्हणून तांच्या सांगता तूं गेलाय तर. आज कितलोसो लोक आमचो क्रिस्तांव खाली नांवाक मात्र, पण खऱ्या निजा देवाक वळखा नासतना देव न्हय जाल्ल्यांक देव म्हणून सत मानून अन्य देवांक, परकी देवांक देवाचे उतर सांगता. कीर्तन 16 आणि 4 कितें म्हणटा? कीर्तन 16 आणि 4. परक्या देवा फाटल्यान वेतेले मुनीस, परक्या देवा फाटल्यान वेतेले दीस केले, वेतेले मुनीस आपले कश्ट वाडयतात. परच्या हप्त्यान दस तुमी जाणात, म्हाका भावा वाल्लेनच धाडलो तो फोटो, पोरोन तरला तो 80-90 वर्सांनी. अन्य देवाक ताणें देवूळ बांदिल्लें, क्रिस्तांवच्या भावान. हांगा लागशिल्ल्या गांवांत क्रिस्तांव भावान अन्य देवाक देवूळ बांदिल्लें, पोर अंतरला आदल्या. आनी ताजें तें कालें
निर्जीव करता थंय दवरली थंय पुराय लोकांक पळोवंक दवरली म्हळ्यार ताणें तें बांदून दिल्लें देखून अन्य देवाक हें बांदून मागीर ताका व्हेला इगर्जेक आनी पुरला मानान आनी घाणान तो म्हाका फोटोय धाडला आनी थंय वयर बरयल्लें धाडलां आनी सकला ती इमोजी धाडल्या हा म्हूण आसची हांव कांय पोकाना उलयता म्हण चिंते नाका बाबा प्रुफ्स आसात प्रुफ्स कितें वाचलें परत्यान वाच परक्या देवा फाटल्यान परक्या देवा फाटल्यान वेतेल मनीस आपले कश्ट वाडयतात आपले कश्ट वाडयतात जोशवाक देवान सांगात दिलो मात न्हय जोशवाक देवान जैत जोड दिलें बसयल्या गांवाक ताका वचोंक फावो जालें कित्याक एक चिंता पुरो तुमच्या मतींत कित्याक फावो जालें ताका तो आनी ताचें कुटाम मागीर आयको मेळटा सर्वस्पराक विश्वासी रावले आरोणा फावो जावना कित्याक खऱ्या निजा देवाची वळख ताका मेळोवनी मैज ताजो काशा भावा मुखांतर भावा कडेन उरलेलो तोत्त देव ताज्या आनी व्हडल्या भावाक आरोणाक ताजो ताळो जावन स्विकार करूंक धाडटा जाल्यार तसो आरोण मैजे थंय सिनाय पर्वतार आसतना वो कितें करता हांगा भांगार पेटयता आनी भांगाराचें वासरूं करून ताका देव म्हणटा जितलो तो विश्वासी तितलो देव तुका विश्वासी देखून हांगा सकयल लोकांक आपोवन जोशुआ म्हणटा कितें म्हणटा त्या वाचती दुसरी वळ सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव इस्रायलाचो देव अशें सांगता विंचून काडले परजेचो देव अशें म्हणटा पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आमचे पूर्वज आसले जावं पुरो आमच्या पूर्वजांनी जावं पुरो घडाय दिल्यात कालिंग कोंबे दिल्यात आनी कितें दिलां तुमकां कळीत आसा आनी आतांय थोडे दिवनूच आसा मुडे व्हरून दिवचे या कुवाळे व्हरून दिवचे या घडे व्हरून दिवचे ह्या सगळ्यो बोकरोत व्हरून दिवचे या कोंबे व्हरून दिवचे आतांय आसात तुमचे पूर्वज पुरातनाच्या काळार न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करतले पण सीधा सांगता परक्या देवांची सेवा करते आसले ह्या पूर्वजां पैकी अब्राहमाचो आनी नाहोराचो बापय तेरा एकलो अब्रामाचो कुद्दू बापय देवाक वळखनातलो देखून अब्राहमा म्हणसर भाव भयण कोणूच लोक जो आसा तो हांव म्हणल्यार खऱ्या निजा देवाक वळखनातलो पयलें खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्ली अब्राहमाक देखून आमी म्हणटा न्ही देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो आनी तसो देव म्हजो आनी तुजो वास मुखार देखून आतां सर्वेस्पराक भिवून चला सोदावे वळीन ना आनी संपूर्ण विश्वासान ते परक्या देवा फाटल्यान आसा आसो न्ही पिरकी ते कोण परक्या देवा फाटल्यान आसात तांकां तशेंच सोडा भाव म्हण पूण तुमी खऱ्या निजा देवाक वळखल्या उपरांत त्या परक्या देवा फाटल्यान वचनाकात आनी एखाद्या वेळार गेल्यार कितें जाता जुवांचें पयलें पत्र वचो 5:21 कितें म्हणटा जॉन 1 John chapter 5 verse 21 भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा कुरड्या देवातावन पयस रावा परके देव कुरडे देव कितें 115 अर्थान 8 ऐका परके देव कुरडे देव तांकां तोंड आसा ते उलयनात दोळे आसात पळयनात नाक आसात उंकानात पळय ऐका कितें 115 अर्थान 8 तांच्यो मुर्ती रुप्याच्यो म्हळ्यार परके देव ते असले देव न्ही मुर्त्या रुपार आसो न्ही माझ्या रुपार आसो खंयच्या रुपार आसा ते आसो न्ही रुप्याच्यो आसो न्ही भांगाराच्यो आसो न्ही मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो
तांकां तोंड तोंड आसा पूण त्यो उलयना, उलयनात, दोळे आसात दोळे आसात पूण पळयनात, कान कान आसात आसात पूण आयकनात, नाका हात आसात पूण हुंगाना, नाका आसात हुंकानात, तांकां हात हात आसात पूण आपडनात, पांय पांय आसात आसात पूण चलनात, तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर कांय सरना. उलयनात कित्याक कांय भायर सरना. त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात देखीन ती कुरड्या सगळीं. देवातान पयस सरा ते कांय करूं शकनात भाव भयणी. आनी परक्या देवा फाटल्यान गेल्या कितें जाता तुमचे कश्ट वाडटात आनी सरतात. देखून तांकां जोशुआ कितें म्हणटा 14व्या वळींत 18व्या वेळ आतां आयका. देखून आतां. आतां सर्वेस्प्राक भिवून चला जो आसा ताका भियोन चला. कोणे संसार सर्ग रचला ताका भियोन चला. कोणे तुका रचला ताका भियोन चला. कोणे तुका श्वास दिला ताका विश्वासान तुम्ही वळखून ताची सेवा करा. भियोन चला आनी संपूर्ण विश्वासान अळे पळया न्ही इल्लोसो न्ही संपूर्ण विश्वास त्याचा मातून सहित होंगे कामुया भोंगे कामुया होंगे कामुया दिन हो विश्वास है विश्वास हम होंगे मुया बुये. पुन्हा है विश्वास किस पे किस पर कोणाचेर तुजो विश्वास. तुजो विश्वास जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाचेर जाल्यार होंगे कामयाब. आमी कितें जाता आमी जैतेवंत जाता. जोशुआ जैतेवंत जालो देखून तो उलो दिता कितें म्हणून संपूर्ण विश्वासान संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. संपूर्ण विश्वास. देखून हांगा येयल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्या देवाची वळख जेजू थंय जावन आज बाप पूत आनी पवित्र आत्मा कशें एकवटल्यात तांचे सवय आमी एकवटल्यार संपूर्ण विश्वास. देखून आमी म्हणा विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजूचे विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तूं सांग. देवाचेर विश्वास जेजूचेर विश्वास पवित्र आत्म्याचेर विश्वास. ते एक न्ही ते एक बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय ते एक जावन आसात. आनी तुजो विश्वास आसा जाल्यार तुजें मोनी तुजें काळजी तुजी कुडी तुजो प्राण तुजो आत्मो निर्दोशी. देखून संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा. पळया न्ही जोशुआ सांगता बाबा न्ही पुर्वजांत हांव देवान आयिल्ल्या त्या व्यर्थ जिवानांत म्हणून आयकलां न्ही आमी मागीर हांगा पाटये पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 1:18. देखून पुर्वज ते गेल्यात मेल्यात पोंडाक गेल्यात तांकां जावं परत तांकां समजूनी नातले देवा विशयान खऱ्या निजा देवा विशयान तांकां कोणी सांगतले नातले ते दाळे उतारी दितले कोणी नातले बाबा भयणीनो. देखून तांणी आचारान केल्लें तुमी आतां आचारान करूंक वचनाकात. आतां आमच्या समाजांत पयलेंचे वस्तून हाडटात पयलेंचे परतून परतून हाडटात ताका नव्यान कुडचितात कितें पुराय जाता बाबा भयणीनो. आज आत्मीक आमी दीस वेता वेताना वडोले भावान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली आमी खंय लागीं जायचे पोंडाक की सर्गाक. आमी दीस वेता वेताना संवसाराक लागीं जायचे की सर्गाक. पूण आमची संस्कृती आमच्यो रिती आमच्यो रिवाज्यो आमचे पुराय संप्रदाय आमकां कोणाक लागीं करतात. आतांची काजारां कोणाक आमकां लागीं करतात. आतांची रोजाची रीत रिवाज कोणाक आमकां लागीं करतात. आतांची तुमची नेसनां ह्या खाणां कोणाक आमकां लागीं करतात. चिंतून पळया बेस्टेंस न्ही. देखून आतां वास तुमच्या पुर्वजांत हांव न्हू देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या देवचे उतार सांगता पेद्रू सांगता शिसांचो मुखेली इगज मातेचो पयलो वडील तूच सांगता पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत तुमच्या पुर्वजांत हांव देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयिल्ले रुप्यान. देखून आतां सोडयलां कोणें तुका आनी म्हाका खऱ्या निजा देवाची वळख दिल्या कोणें. ह्या परक्या देवातान तुका आनी म्हाका आमकां विंगड केलां वेगळें केलां कोणें. धुला नितळ केलां. काल सगळें न्ही बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली काल रेनिटान वय मू मोला घेतलां कशें. आतां आयका रुपयांनी मोला घेतिल्लें वा भांगारान न्ही तुका आनी म्हाका आमकां मोला घेतिल्लें. ह्या नास जाताल्या खंयच्याय दुडवान आमकां मोला घेतिल्लें न्ही. बगार आई बाबीन
आणि कतावीन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. पळ्या निंगी आज बापान तुका आनी म्हाका आमकां गरी वळख ताच्या पुता मुखांतर दिवन त्या पुताच्या अमोलीक रक्ता मारिपा तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां. आनी मागीर ताणें देवाचें उतर खाण दिलें. कोरिंथ घरां पहिल्या पत्रां 6:19 आनी 20. तुमी तुमची सास्त न्हय व्हरतें मोल दिवन तुमकां वास्ती वळ तुमच्यो कुडी पवित्रत्म्याची मंदिर म्हणून तुम्ही नेनांत गे तो सत्मो तुमचे ते वस्ती आत्मा तुमचे ती करता. वस्ती करता नेंगी देवानच ताका एक देणे कसो तुमका दिला नेंगी तुम्ही तुमची आस्त वळ्या नेंगी आमची सास्त न्हय वर्ते मोल दिवन ते मोल दिवन तुमका विकते घेतल्यात. कितले भागी पळया भाव भयणी आमी. आनी तुका दुबाव आसा गे जेजू ते आमी देवाक वळखोनच्यान दुबाव आसा ना. म्हाका देवाची खरी वळख जावना जेजू मुखांतर म्हण कोणी सांगूं जाता. कित्याक जेजून बापाची सारकी वळख दिल्या संपूर्ण वळख दिल्या. देखून तांकां जोशुआ म्हणटा संपूर्ण विश्वासान तुमी ताची सेवा करा. संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पोलतोडी आणि इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आणि सर्वेस्पराची सेवा करा. देखून खंयचे पयलेंचे आसात जाल्यार पळय ते पळय पयस करा बाबा नाका आमकां. थोडे फावटी आमी सांगता मेळटा न्ही पुरो उडा आसत आब आसो उडली मायसो पंज आसो पणजीसो आनी तांणी केल्ल्या कर्म आसो. कालच आमी उलोवन आसलें संजेर आमच्या शेजाऱ्या कुटुंब आशिल्लें होस्सलीं गडीतां घडलीं त्या कुटुंबांत तरणाट प्रायार्थ तांणी केल्ल्या कर्माक तरणाट प्रायार्थ मेलीं ती पिडा येवन मेली कॅन्सर जावन मेली आनी कितें अवघड मेली आनी कितें कोणाच्या हातान मेली. आनी मालगडो भाव म्हणटालो तांच्या घराच्या पुराय कुशीन पुराय कुरीस पूर्ण जी येताली खंय कुरीस पुरल्यास दक्षिण जाता गे कितें जायची कुरीस पुरल्या जाता कुर्सा रूम काडल्यार तुमचो गन गे कुरीस पुरची गरज कुरीस ताणें वयला आमी ताका वयल्यार जालें सांपावला बरी आमच्या न्ही गे गालात घरां पहिल्या पत्रां 6 आनी 16 गे 17 म्हणटा 17 दिसता ऐका गॅलेशियन चॅप्टर 6:17 गे. ह्या फुडा कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्हय कित्याक म्हज्या कुडींत सोमिया जेजूचे 10 गांव वय क्रिस्ताक तूं नेसलाय जाल्यार ताजे धाग तुवें तुज्या कुडींत वयलाय जाल्यार आयझाया 54:17 म्हणटा आनी कसलेंच आयुध खंयचेच हातेर तुका कांयच करूंक शकचें ना. तुका रे निजा देवाक वळखलाय जाल्यार ऐका आयझाया 54:17 तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हत्यार सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. तुका गुन्यांवकार करची हर एक जीब फटकिरी म्हणून रुजू करतली. पळया न्ही देवाचे उतार बेश्टें आयकून सोडनाकात. देखून तांकां जोशुआ उलो दिता पयस सरा त्या संप्रदायातून पयस सरा पूर्वजांतून देवन आयल्या सकट पयस करा आनी सर्वेस्पराची सेवा करा. पूण तुमी सर्वेस्पराची इतलें सांगल्या उपरांत हांगा देवाचे उतर दिल्ल्या उपरांत ना म्हजी खुशी हांव येता म्हाका जाय जाल्या कडेन हांव करता म्हाका कितें करूंक जाय हांव आण दवरता कितें म्हाका आण दवरूंक जाय म्हूण तुमी करता जाल्यार चिंता जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी खुशी वतात म्हूण आज निर्धार करा. हांवें केदाळे सीसी कॅमेरान पळोवचें म्हज्या मतीक आयलें आज आयलें तें सीसी कॅमेरान पळयता म्हज्या मतीक 60% आयलें. थोड्यांक तुमकां तुमची घरची येवन पावयतात आनी ती पाटी वेतात. थोड्यांक तुमकां तुमची घरची हांगा हाडन सोंड पाटी वेतात. वय तूं आयलाय जेजूसाचें तूं वळखता तें देवाक हाडन तुका सोंड गेल्याची गत कितें. आत्तां म्हज्या मतीक जळकालें आनी म्हज्या मतीन इल्लें म्हाका दुखलें. तुका सोंड गेला जावं पळय तुजो गोविया तुजो पूत तूं हांगा भितर आयलाय जेजूक वळखलाय खऱ्या निजादा वळखलाय तुज्या आत्म्याची बाचावी तुका लाभली तुका सोंड गेल्ल्याची गत कितें. केन्नाय चिंतलाय तुमी
लिखंत उपजाली म्हाका तो सोम्या हांगा म्हजो पावून गेलो तो ताका बचावी नाका गी, ताका तुजी वळख नाका गी, ताणें तुका वळखूंचें नाका गी, ताणें तुजें थंय जिवीत जोडचें नाका गी, ताका आनी ताच्या कुटुंबाक तुजो आदार आशिर्वाद करपा लाभचें नाका गी. इंत सवालां म्हज्या मतीन उदेली. देखून जोशुआ हांकां सांगता तुम्ही कोणाची सेवा करता तुम्ही निर्णय करा, पूण हांव वास मुखार म्हजें घराणें मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशान म्हजे विशयान सांगचें जाल्यार म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें जाल्यार आमी सर्वेस्पराची सेवा करता. आमी सरस्वराची सेवा करतले. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्पर लागीं सरुया. सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्परा. हांव आनी म्हजें घराणें आमी सरस्वराची सेवा करतले. आनी जोशुआन सांगलें मातणें केलें. देखून जोशुआच्या बुकांत हांव 1:5 सांगता न्ही, जशें हांव म्हजे सवे आसलो तशें हांव सदांच तुजे सवे आसतलो. ऐका, तू जिवंत आसास, तूं जिवंत आसा सर. पळया देवाचो एक देवाची बसवणी पळया. जोशुआ आनी ताजें सगळें घराणें देवाक विश्वासी रावलें देखून तूं जिवंत आसा सर. कोणच तुजे विरोध रावूंक शकचो ना. कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवे तशें हांव आसलो, म्हजे सवे आसा, तशें हांव तुजे सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सांडचो ना. पळयान गी तूं देवाक खऱ्यांनी देवाक जो आसा तसो हांव म्हळ्यार विश्वासी रावल्यार कसली बसवणी पळयार तूं जिवंत आसता पर्यंत, तुजो निमान श्वास पर्यंत कोणाक तूं विश्वासी रावलाय तो तुजो श्वास सांबाळटलो. मुखार ऐका, हेच्या पयल्या वचपान लोकांक जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. पळया, एक साक्ष जालो जोशुआन ताजें घराणें, लोकांक एक देख जालो आनी देव ताचे सवे आसलो म्हणून लोकांक कळीस जालें. आनी जोशुआन ताजें घराणें देवाक विश्वासी रावलां देखून देवान तांकां सर झुजांत मात्र न्ही, सर तांच्या गरजांत देव तांकां पावलो म्हणून देव लोकांन पळयलें. देखून लोक कितें जाप दिता? लोकांक जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. आमी तुजे बरी खऱ्यांनी जा देवाक वळखून ताची सेवा करूंक कशी व्हरता हांव. हेर देवाक देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतल्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडली. आज हर एकल्याच्या मतीन हांगा बसले तुज्या मदीं आमच्या मतीन ही चिंता पेचे. हा सरस्परांचो जेजू मारिपात ताच्या उतरां मारिपात तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले, सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले, दुस्मानाच्या इजाताक जेजून म्हाका निवारले, दुस्मानाच्या इजाताक जेजून म्हाका निवारले. कशी वळखता आपल्या लोकी वळखता. ताणें आमकां गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडिल्ली आनी ताणेंच आमच्या दोळ्या मुखार व्हड अजापां केली. सरस्वती अजापां पळोवन ते सरस्परा वळखले. आज तूं आनी आमी कोणाक पळोवन सरस्परा वळखचे? अजापां व्हरता व्हडल्यार जाप खंयचें? देव मनीस जावन संवसाराक आयिल्लें. अजापां व्हडलें व्हरतें व्हडलें अजाप जावन आसा. देव मनीस जावन संवसाराक आयिल्लें. कितें तें? जेजू जावन आसा. व्हरतें आनी व्हडलें अजाप. ताज्या वनी व्हडलें अजाप ना भाव भयणी. ताज्या वनी व्हरतें घडीत ना.
जायते जाण जल्म जाल्यात, राय जाल्यात, धनी जाल्यात, व्हडले व्हडले विद्वांस जाल्यात, गेल्यात, कांय ते व्हडल्यांनी. जायत्यांनी स्पोर्ट्सांत मॅडल हाडलां, गोल्ड मॅडल हाडलां, आनी काल व्हडले व्हडले मॅडल केल्या, तेंय व्हरतेनी. भोव वर्थ थंय घडीत जावन आसा. शब्द मनीस जालो, सर्गींत हांव तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जा. शब्द मनीस जालो, सर्गींत हांव तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. मनशाचें रूप घेवन मनशाचें रूप जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभानी जावन आसा देव. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभानी जावन आसा. देखून आज आमकां किंचित दुबाव आसूंक नजो. देव आसा म्हणल्यार ह्या सतासो मिस्टर आसो कितचे दुबाव तुका ह्या म्हाका आमकां आसूंक नजो. कित्याक जेजून म्हणून जाणें म्हाका पळयलां आनी जो संवंजाला वस 14:9, जॉन 14:9 कितें म्हणटा? जेजू ताका म्हणालो, म्हणालो, फिलिपा फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगाता आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. बापाकी पळयला. मातें जो संवंजाला 14:30, जॉन 10:30, हांव आनी बाप एकच. हांव आनी बाप एकच. जेजू थंय बापाची संपूर्ण वळख. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1:19, कोलोसियन्स चॅप्टर 1:19. देवाची खुशी अशी जाली, बापाची खुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय जेजू थंय मनीस जाल्यार जेजू थंय आपणाची म्हळ्यार बापाची, देवाची, जो आसा तसो हांव म्हणल्यार सरस्पराची सगळी सगळी संपूर्णता पिडार करून आसची. पळया न्ही, बापाची संपूर्णता सगळें व्यक्तित्व कोणा थंय आसा? जेजू थंय आसा. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र 2:9, कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9. कित्याक ताचे थंय मात केवळ जेजू थंय मात्र सगळी दैवीक खंयच्या संपूर्णता सांता सांतीन थंय खंयच्याय देवान रचल्या खंयच्या रचनेंत न्ही. ताचे थंय मात्र म्हणजे जेजू थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता दैवीक म्हळ्यार देवाची संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार करता. साक्षात्कारान तुज्या दोळ्यांक दिसचे रितीन बिडार करना आसा. साक्षात्कारान भायलें रूप न्ही. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:6 सांगता न्ही, सैमान तो देव म्हळ्यार ताजें सैम, ताजें व्यक्तित्व, ताजें जिवीत, ताजे भितर आसलो श्वास आत्मो. ऐका, सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदोन रावलो ना. सैमान तो देव म्हळ्यार देवाचो सैम ताजे थंय. द नेचर ऑफ गॉड इन जीजस. सैमान तो देव. दुबाव ना बाव, दुबाव ना, कितचेत दुबाव ना. अजितून पर्यंत तुम्ही ह्या भावार्थांत आसात जाल्यार जोशुआ बरी आनी जोशुआची देख घेवन लोक कितें म्हणटा मुखार ऐका. आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पॉइंट करून गेल्ल्या त्या सर्व लोकांच्या देशान ताणें आमची जतन घेतली. कोणेला राखलां. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. ताका वळखल्या घडयेतून ही घडये पर्यंत कशें ताणें तुका म्हाका आमकां राखलां, सांबाळलां, चलयलां, आमच्या हर एका गरजांत तो आमकां पावला. पूण ताका वळखोवच्या पयलें आमी भोंवोन आसतना खंय खंय वचोन न्हय जाल्ल्या देवाक आमी पातयेवन आसतना आमचेर आशिल्ले कश्ट, आयिल्ली पिडा, आशिल्ली खंत बेजाराय, आमकां आशिल्ले दुस्मान, मात आमकां आशिल्ले सलवोन, जायते फावटी जाल्ले आमी निराशे, जायते फावटी आमी शेवटाल्ले धरणीक वय की न्ही उडास करा. असो उडास करी जे ताका वळखल्या उपरांत आमकां कितें पळयलां, कशें उडास करतात पळय इस्रायल परजा. ताणेंच न्ही आमकां राखल्लें, ताणेंच न्ही आमकां जैत दिल्लें. आनी सर्वेस्परान ह्या सर्व लोकांक आनी आमच्या की पयलें ह्या देशांत वस्ती करून आसलेल्या
आमोरितांकी भायर धांवडयल्या. पळया सबारपटी आमी नेना बाबय न्हू. आमच्या भोंवतणी दुस्मान उपजाताना आमकां कळीत नासतना तांकां धांवडयला कोणें? आमी मनीस न्ही गी, आमच्या बरोबर मोसरी नात गे, द्वेशूंचे मनीस नात गे, जाल्यार तांकां लागीं येना अशें तांकां धांवडयलां कोणें? पयस केलां कोणें? दुस्पटायलां कोणें? हें सबारपटी आमी चिंतूंक चलवता मागीर चुकता. पूण इस्रायल परजा जोशुआच्या आयकून कशें वळखता पळया. आनी उपरांत देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या, कित्याक तो आमचो देव. कशी सकट परत परत आमी उडास काडन कशें सकाळीं सगळो 1 वर न्ही आमी सरस्वतीची स्तुती केली, परत परत आमी उडासा काडलें ताजी कृत्यां, ताजी महान कृत्यां. पवित्र पुस्तका मुखांतर मात न्ही आमच्या जिणेंत हाज्या पयलीं आमकां उसारूंक हांगा अवकाश आसतना कशें उबे रावन आमी उसारतले. राखलां, सांबाळलां, चलयलां, बऱ्यांतलो बरो 5वो सरो दिवन ताणें आमकां पोशण दिलां, आत्मी खान जेवण दिवन ददोशी केला. पूण जर तर हें कळीत आसूं मुखार एका 19-26 पर्यंत जोशुआच्या बुकांत जर तर हें सगळें कळीत आसूं न्ही आमी ताजे पयस वता तर कितें जाता एका. तेदवा जोशुआन लोकांक म्हळें, तुमच्यान सर्वेस्पराची सेवा करूंक जोशुआ जाना, लोकांक जाना, तांणी म्हळां वय, पूण तुमच्या सरस्वतीची हें सेवा करूंक जायना. कित्याक जायना? कित्याक तो एक पवित्र देव. तो पवित्र देव आनी तुमी कोण? जोशुआ सांगता लोकांक, प्रतिस्पर्ध्यांक सोशिनातलो देव तो. तुमी सरस्वतीची सेवा करता म्हणटात, मागीर इल्ल्या वेळान वतात ताजे कोण प्रतिस्पर्धी आसात देव म्हणून पळय आनी कोण रावले आतां तांची सेवा करूंक येतात. तुमचे गुन्यांव आनी तुमची पातकां तो बोगसूंचो ना. देखून देवाक वळखोंचें म्हळ्यार तुजे गुन्यांव सांडून, तुजी पातकां सांडून, जिणी बदलून, सत जाना जाल्ल्या उपरांत केदीं कशें जें कितें देवाक मानवाना मेसवाना तें सगळें सांडून सोडून तूं देवा सशी ये, नाजाल्यार तूं तुजी पातकां बोगसूंचो ना. सर्वेस्पराक सांडून परक्या देवा फाटल्यान तुमी वेशात परत्यान जाल्यार. सांगता आतां सेवा सरस्परा फाटल्यान येतात ताची सेवा करतात म्हणटात, ताका सांडून जर तर तुमी परत्यान परक्या देवा फाटल्यान येतात जाल्यार ताणें तुमकां हाच्या आदी बरें केलें जाल्यार तो तुमचेर क्यास्त धाडून येदळ पर्यंत जावं पुरो हांव विश्वासी रावला न्ही, म्हज्या मुखेलपणाक तुम्ही म्हज्या फाटल्यान आयल्या तुमकां ताणें सांबाळला जावं पुरो. जर तर तुमी विश्वासी रावाना जाल्यार या फुडां येदळ पर्यंत ताणें तुमकां राखलां जावं पुरो. तो तुमचेर क्यास्त धाडून तुमचो नाश करतलो. पळयली बेश्टवणी दिता मात न्ही, भिरांत उपजायची करता. तेन्ना लोक परतून सांगता, कितें सांगता? लोकांन जोशुआक जाप दिली ना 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 आमी परक्या देवा फाटल्यान वेची ना, ऐका ना, आमी सर्वेस्पराची सेवा करता. आमी सरस्वतीची तूं सेवा करतले. जोशुआन तांकां म्हळें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी निर्धार घेतला म्हूण तुमकां साक्षी तुमीच. तांणी जाप दिली, खरेंच आमी साक्षी. तुम्ही साक्षी जायचे. तुम्ही परक्या देवांक पयस केला, खऱ्यांनी जा देवा स्वीकार केला, तुम्हीच जायचे साक्ष. तुमच्या जिवितान जायचे साक्ष. पोरणे आसलें सगळें सोडून सांडून उडोवन तुमी जायचे साक्ष. देखून परत्यान जोशुआ सांगता तांकां, कितें सांगता? तर तुमचे मदें आसलेल्या परक्या देवांक पयस करा आनी तुमची काळजां सर्वेस्पराक काळजां सरस्परा दिया. कालच्या शिकवणेन तुमी आयकलां, सगळ्या काळजां, सगळ्या मनान, सगळ्या सक्तेन, सगळ्या आत्म्यान सरस्परा समोग करा. तुमची काळजां सरस्परा दिया. इस्रायलाच्या देवाक दिया. लोकान जोशुआक जाप दिली, आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाची सेवा करतल्या आनी ताचें उतर आयकतल्या. सेवा करची म्हळ्यार आमची काळजां ताका दिवची म्हळ्यार ताचें उतर आमी आयकतल्या. ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेतल्या. जें कितें ताका मानवता तेंच आमी करतल्या. देखून आज खरेंच सरस्परा वळखल्या जाल्यार त्या घडयेंत तुजें म्हजें आमचें जिवीत कशें आसा जें हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया. क्रिस्ती गोबायलांक मुखार दवरून सांपावल उलयता. क्रिस्ती गोबायलांचो एकवट कसो आसूंक जाय, कशें पवित्र सभा आनी जेजूक तो एकवट आसा, त्याच एकवटांत क्रिस्ती गोबायलां आसा जें म्हणून एफेसकारांक बरोवन अवस्वर 5:21-32 पर्यंत ऐका. Ephesians chapter 5 and verses 21-32. क्रिस्ती गोबायलां पळय आतां कशें हांगा आतां कळटा. पळय आतां क्रिस्ती गोबायलां म्हणटना देवान जें जोडिलां मनीस वय मग तशेंच देवा खऱ्यांनी वळखा जाल्यार खंयचेच पुर्वजान देवान आयिल्ली खंयचीच शिस्त जावं दी, खंयचेय कितें रिती रिवाज जावं दी, कितेंय तांची आराधना जावं दी, कितें मोदें येवंक
हां त्या प्रमाणे किती आसून तुज्या बोंतोनी कितले आसून देखून आमच्या बोंतोनी असल्या परक्या देवा फाटल्यान गेल्यात पण आमी वेचे नाही जावं परत तुज्या काजारी जिवितांत तूं पळयतात जायते दादले स्त्रियो ते विश्वासी रावंक नात पूण तुवें तुज्या काजारी जिवितांत एकामेका विश्वासी रावूंक जाय देखून हाचे पयलीं सबारपटी आमी आयकलां एका कारणा खातीर मात्र वेगळो आसा जेजू म्हणटा व्याभिचाराच्या एका कारणा खातीर व्याभिचार आदारला म्हळ्यार तुवें संबंध आनी एकल्या कडेन जोडलाय देखून तुजो पयलींचो संबंध तुटला देखून हांगाय तशें सरस्पराक वळखो न्ही सरस्पर न्हय जाल्ल्याक तूं तुजो देव म्हणून वळखता जाल्यार तूं व्याभिचार आदारलेल्या बरी ताजे सवय तुवें संबंध जोडलेल्या बरी देखून हांगा क्रिस्ती गो बायलांक मुखार दवरला क्रिस्ती गो बायलां म्हणटाना साक्रामेंत कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 2:26 पयलें आयका उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 2:26 देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा देखून खऱ्यांनी जा देवाक वळख काडल्या उपरांत हाज्या पयलें कोण आसो तुजो संबंध आसलो जावं पुरो तुजी चिंताप आसलें तुजी कितें भावार्थ आसलो विश्वास आसलो तें सकट तुवें सांडूंक आसा कशें हांगा दादलो आपल्या आवयक बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी आपल्या बायलेक एकवटता त्याच भाशेन सत कळी जाल्ल्या उपरांत खऱ्यांनी जा देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत पयलीं तुका वळख नातली देखून जावं पुरो जायत्यांक तुवें देव म्हणून मानून घेतलें पूण आतां खऱ्यांनी जा देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत तुजें आनी खऱ्यांनी जा देवाचें वेड्डींग जायचें वेड्डींग म्हळ्यार वेल्डिंग जायचें वेल्डिंग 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 पळयल्या तुमी वेल्डिंग आतां जावनूच आसा तें कितें वेल्डिंग कितें घडसिता घडसिता वय मू घट्ट जालें मागीर काडूंक जाता परमनंट वय की न्ही तें 2 दिसांनी काडूंक आसा ना न्ही तशें आतां वास क्रिस्तथंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन चला वास वास पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्या कसं काल जाल्ले बरी काल जावन चल जाय आतां देवाक कशें तुमी स्विकार केला देवाक कशें तुमी विश्वासी रावल्यात तशें हांगा गो बायलांक देव सांगता जेजू सांगता तुमी सोम्याक काल जाल्ल्या बरी सोम्याक विश्वासी रावल्या बरी गो बायलांनी गोवान बायलेक बायलेन गोवाक विश्वासी जावन आसा जे रावाजे तुमचो संबंध शाश्वत संबंध वेल्डेड सोम्या काल जाल्ल्या बरी एकामेका तुमी काल जायचे कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक हांगा पवित्र सभा आनी क्रिस्त हांगा आतां संवसारांत जायत्यो पवित्र सभा आसा त्यो जी क्रिस्ता सभेक कोटोंक नात त्यो तांच्या सभा म्हणून आसा खरी पवित्र सभा कितें हांवें सांगलां तुमकां 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 कोरिंथांत पहिल्या पत्रांत वचवा 1:1 3:1 खरी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें आयका देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त सोदम दूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोवे पवित्र जाले कोण जेजू सोवे पवित्र जाल्यांत जेजूच्या पवित्रपणांत कोण त्या पवित्रपणांत भागीदार जाल्यांत वडोले सांगलें तुमकां देव पवित्र तुमी पवित्र जाल्या शिवाय देवाची सेवा करूंक जायना म्हणलो जोशुआ हांगा हे पवित्र सभा म्हळ्यार कोण जेजू सोवे पवित्र जाल्यांत ती जावन आसा पवित्र सभा आनी हांगा तुमी आयकले आतां एफेसकारां बरोवन त्या पवित्र सभेचे मस्तक कोण जेजू आमी कोण त्या कुडीचे मागीर आयको मेळटा त्या 6 वरांत व्हड 30 वास मुखार वास तसोच पती आपल्या पत्नीचे मस्तक आनी जशी पवित्र कशें हांगा हाडलां पळय कशें एक पवित्र सभा क्रिस्ताचो एकवटल्या परमनंट एकवटतो एका घडयेक एका वर्साक थोड्या काळाक न्ही तसो वो सक्रमेंत पोरस हांवें आयकलें म्हाका अजाप जालें विजमिती जालें पोरशें कुटुंबा भितर तशें उलयता तांचे थंय काजार जालां खंय म्हळ्यार काजार जालां थंय बैल्या गांवांत काजार जालां रेस्पेर जालां पुराय जालां बैल्या गांवांत आतां परतून तांकां गांवाक येवन हांगा करारी जायची सैरिकी जायची खंय करारी जायची खंय रोसी जायची की काजारी जायची रेस्पेरी जायची खंय कळ्ळें काजार तें तुमकां विचित्र दिसना जालां ती काजार जावन रेस्पेर जावन ती सांगात रावून आसात पूण हांगा गांवाक येवन परतून गांवच्या लोकां मुखार तांकां सैरीक जायचे परतून खरारी दवरूंक जाय खंय
रोस दवरूंक जाय की रेस्पेर जावन संभ्रमाचारान करूंक जाय की म्हळ्यार तुटल्यांत की एपटी काजार जाल्या उपरांत हांगा सांगलें न्ही की कशें पवित्र सभा क्रिस्तांव सभा एकवटल्या तशें तसोच पती आपल्या पत्नीचे पती आपल्या पतीने सवय पतीन आपल्या पती सवय आणि जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक कालजता तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक काल जायचं. पण हांगा सांगता क्रिस्त पवित्र सभेक विश्वास रावता पण पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जावन जियेचे. आमी कोणाक काल जायचे? देवान आमकां काल जायचे की आमी देवाक काल जायचे? सांगा. त्याच प्रमाणे हांगा सांपावल सांगता पतीनेनी पतीक काल जावन आसा भायर पडी कितें जाता पतीन्यो बऱ्यो करून जोडटात पती बरे पती आसल्या बरी इल्ले चिल्लार काडून बसतात. पयले पतीन इल्ले चिल्लार तिंगे पत्यो आसतल्यो गत्ता तुमकां ना गे हांगा कुशी कोयतल्यो पत्यो त्या पतीन काले आसतले पुडिकास मात्र आसतले. आज पती आसले पत्यो जाल्यात आनी पतीन्यो बऱ्यो व्हडल्यो नास आसा भार कितें जाल्यात गोवांक बायलांक काल जावन चेक काल आयला ना देवाचे उतार सांगता तेदा तुमचें कुटुंब चलना. देवाच्या उतरां प्रमाणे पतीनेन पती काल जायचे कित्याक हाडाचे हाड ते मांसाचे मांस ते देवाच्या हातांत रोपिते जाल्ली ददल्याची बरुती नारी ती जाली देवान तिका ददल्याक सांगातेन केली देवान तिका ददल्याक सांगातेन केली. पती कोणीय जावन दी कसलोय जावन दी पतीने न्ही पतीक पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाल्ल्या बरी काल जायचे त्या दाळात मात तुमच्या कुटुंबात तो एकवट उरता. पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुम्ही तुमच्या पत्नी आता ती काल जाता म्हणटाना घोवांनी बायलांचेर अधिकार चलोवचो न्ही. क्रिस्त कसो पळय पवित्र सभेचो ताच्या एकवटलेल्या त्या शेळयांक कशें पोस करता कसलो मोग दाखयता तसो तुका काल जाल्ल्या तुवें पतीन असो मोग करी जाय. घोवांनी आपल्या बायलेचो मोग कित्याक करी जाय बायल तुका काल जाल्या देखून तुका विश्वास रावल्या देखून तुका विधेय जाल्या देखून तुवें वर्तो मोग तिका दाखय जाय. कशें क्रिस्त पवित्र सभेक मोग दाखयता तशें आतां क्रिस्त सभा एकवटल्यांक वडलांनी सांगलें जोशुआ सोरेस्परासून एकवटलो वय मू सोरेस्परान ताका मोग दाखयलो की ना ताच्या गरजांत पावलो की ना ताका सांबाळलें की ना सांडलें गी ताका सांडलें गी सोडलें गी तरी पतीन्यो पतीक विश्वास रावल्यार त्या पतीन ह्या प्रमाणे पतीने सो मोग करीत जाय सांबाळीत जाय. कशें सांगलां पळय पवित्र सभा तिबो मेरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीन जावच्याक आनी महिमेन पर जडलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली. ही पवित्र सभा म्हणली शुद्ध आसच्या खातीर पवित्र जावन आसच्या खातीर जेजू परत परत धुता. कशें धुता? उतरान आनी उदकान म्हणटा हांगा वय मू उदकान म्हळ्यार पवित्र स्नान न्ही आमकां मेळ्ळा की ना त्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्ताक आमी समर्पीत जाल्या वय मू. ताज्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां तो घडये घडये तुजें मौन तुजें काळीज तुजी चिंता तुजीं उतरां तुजें सगळें भोगनां तुजी जिणी तुज्यो करण्यो नितळ कशें करता उतरान वय मू. अशें उतरान कण कण ती पवित्र सभा म्हणली कोण नितळ दवरता? आज आमकां हर एका शुक्रार आमी येता हर एका शुक्रार सोनवार जावन दिवस चरित्र वेळ कोण आमकां नितळ करता? देवाचें आनी क्रिस्ताचे एकवटांत रावंक मात्र त्या पवित्रपणान बगीदार जावंक ही पवित्र सभा म्हणून क्रिस्ताची जावन जिवंक कोण आमकां तयार करता? जेजूस तयार करता उदकान आनी उतरान. उदकांत आनी आमकां वय हे पुटी निंगी आमी संपूर्ण समर्पीत जाल्या बाप्तिस्म घेतला म्हणून तुमी सगळ्यांनी मेळो ना कोणाकी बाप्तिस्माचो अर्थ तो त्या दिसा आमकां क्रिस्ताक समर्पण दिलां. त्यानंतर आमी त्या पवित्र सभेचे सांदे देखून जेजूच तूं आमचें जतन घेता. आमी पवित्रपणांत आसोंक ताज्या उतरान तो आमकां दोन नितळ करून पवित्रपणांत जिवंक तो वाटुक्ती करता. आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतीनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात
तसो आपल्या पतीनी सो मोग करीसे. काल्या मेकाला जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तूं पेल्याचो मोग कर. तुज्या कुडीचो तुका मोग आसा गोवाक आपल्या कुडीक तूं सांबाळताय ताज्या वनी सर तुज्या पतीनेक तूं सांबाळ. ह्या पतीन आपल्या कुडीचो मोग करता ताज्या वनी सर तुज्या पतीक तूं सांबाळ. एकामेकाचो मोग कर. आपले पतीनी सो मोग करता तो आपणाचो स मोग करता. कोणी मनीस केदीस आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच बरी चलयता. कशें आमी एकामेकाच्या पळय आमी आमच्या कुडीचो पोस करता, आमच्या कुडीचें पालन पोषण करता. मात न्ही आमकां मोगाक आमचे सो कोण एकवटल्यांत ज्या कुटुंबाच्या एकवटांत आसा तांचें पालन पोषण करता. वय की न्ही? तुमच्या कुटुंबाचो पोस करतात की ना तुमी? या तुमी ताडटात खातात जेवतात ना तशें करता गी सगळ्यांचो एक सगळ्यांची जतन घेता. वय की न्ही? जेजू तशेंच ताजे सो एकवटला हर एकल्याचो तो पोस करता. हर एकल्याचो ताजे सो एकवटलाय तर देखून मुकली वड सांगता ती सावी वळ आमी ताचे कुडीचे सांगे. देखून तूं वन इन क्रायस्ट बेश्टेंच हांवें म्हाका एकदम जाल्लें ते प्रेरान म्हणलें हांगा तावन आमी ताच्या कुडीचे संदे. कोणाच्या कुडीचे संदे? ताजे समें एकवटल्या देखून ताच्या कुडी समें म्हळ्यार क्रिस्त समें आमी एकवटल्यान देखून आमी पवित्र सभा. आनी पवित्र सभेचे मस्ताक कोण? जेजू. वळ सांगलें न्ही गी कोरिंतांत असलेल्या देवाचे पवित्र सभेक वय मू आमी पुनरुत्थानांत असलेल्या देवाच्या हांगा पुनरुत्थानांत आसा खंयची सभा? देवाची. बेश्टेंच वचत म्हणटा ते बदलून बेश्टेंच हांवें तशें हें करूं ना. देवाच्या पवित्र सभेक क्रिस्ता सभेक कोण एकवटल्यान हांगा आसली मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत खंयसर कोण क्रिस्ता सभेक एकवटल्यांत ती जावन आसा देवाची पवित्र सभा. आनी ह्या पवित्र सभेक कोण सांबाळटा? मस्तक जावन असलो जेजूच सांबाळटा. आमकां मात्र न्ही पुनरुत्थानांत असल्या मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत खंयसर कोण जेजू सभेक एकवटल्यांत हर एकल्याचें पालन पोशण तो करता. हर एकल्याक तो आत्मीक पोशण दिवन पोसता. हें उडास दवरा. देखून खाली आमकां मात्र न्ही कितले कडेन संवसारांत खंयसर जेजू सभेक एकवटल्यांत तांचे हर एकल्याचें पालन पोशण तो करता. पासवो सरव मेळ सोमी म्हाका विशेव प्रशांनी तळ उदकात सोमी म्हाका नांगी आमकां हें देवाचें उतर पासवो सरव न्ही हांगा प्रशांत वातावरण न्ही हें देवाचें उतर आमी सत मानतना आमचें थंय आमच्या भावार्थवारी ती आत्मीक झर वळता न्ही आमचे तान बागयना गी आत्मीक तान हांगा आत्मीक रितीन कोणी तानेल्ले आसात बुकेल्ले आसात गी देवाचें उतर आयकत ती बूक तामता गी ना तान बागता गी ना मागीर कोण करता? जेजू तुजो म्हजो आमचो मोग करता देखून हें पालन पोशण तो करता. मुकली वळ. पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो ती दोगांय एक कूड जातली. तें आमी आयकलें कशें पळय पवित्र सभा जेजू सभेक एकवटला आनी जेजू पवित्र सभे सभेक एकवटला तशें पतीन आनी पतीन एकवटांत आसूंक जाय. ती दोगांनी ती एक आवयक बापायक ती वय सोडटली सांडटली न्ही सोडटली. पयलें ती आवय बापाय सो एकवटलेली आतां एकामेका सो एकवटल्यांत. तशेंच जावं पळय पयलें जेजू वळखुच्या पयलीं आमी साबार रितीन वडोल आमी आयकलें न्ही हें परक्या देवा सो एकवटलेलें हांव पूण आतां जेजू वळखल्या उपरांत केवळ जेजू सो एकवटांत आमी आसूंक जाय. आतां हें आमी आसा जे जाल्यार आयच्या शुभ वार्ता मनांत आयका लोकांक हें समजना भाव भयणीनो देवाचें उतर लोकांक समजना देखून लोक गुणगुणता. आयका जो वांजेला स्वर स आनी वट 60 जावन 60 आनी 9 कितें जाता? सासनीक जिविताची उतरां. जेजूच्या शिसा मदले साबार जण हे आयकोन म्हणाले खंयचे आयकोन हें म्हणाले? हाच्या पयलीं जेजू कितें म्हणालो? हांव तूं म्हजें मांस केल्ल्या करीत म्हजें रगत पियेल्ल्या करीत तुमकां जीव आसचो ना म्हळें वय की तांकां समजना. जेजू समें जिवचें जेजूच्या एकवटांत रावन जिवचें कितें म्हळें तांकां समजना. जेजूचें मांस खावचें म्हळ्यार कितें जेजूचें रगत पिवचें म्हळ्यार कितें तांकां समजना. तुका आनी म्हाका आमकां समजा लागीं ना. जेजूचें मांस म्हळ्यार काय कुमगार गी जेजूचें रगत म्हळ्यार कितें वायन गी कितें जेजूचें मांस म्हळ्यार देवाचें उतर आनी जेजूचें रगत म्हळ्यार त्या उतरा मुखांतर आमकां तुका म्हाका आमकां लाभचें जिवीत. कित्याक रगतान कितें आसा? जीव आसा. तो जीव उतरांच आसा. त्या उतरां मारपा तुजें थंय कितें प्रवेश जाता? जिवीत प्रवेश जाता. आसतें पूण हांगा लोकांक समजना. देखून लोक गुणगुणूंक लागलो हे उलोवणें विपरीत जालें.
ते आयकोंक कोणाक जायत? ह्या विशयांत आपणाचे शीस गुणगुणोवन आसात म्हूण जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो, हें आयकून तुमचो भावार्थ दंडळ्ळो वे. पळया न्ही, साबार जाणांक समजना देखून थोडे फावटी लिटरली कान घेतात. लिटरली म्हळ्यार उतार उतार आयकल्या बरीच कान घेतात. ना, उतरांत असलो कितें म्हणटा गूंड अर्थ. त्या उतरांत आसा गूंड अर्थ. त्या उतरांत आसा लिपोवन आसा जीव जिवीत. त्या उतरांत आसा हांवें सांगलां कालच्या शिकोवणेंत ते उतार तुजे थंय जिवीत जावचें म्हळ्यार उतरांत असले जानवाय तुजे थंय येवची. मोग, दाया माय काकळूत, शांती समाधान, धैर्य बळ. त्या उतरांत असलें कितें आसा तें सकड तुजे थंय प्रवेश जायचे. लोकांक समजना, खाली आयकल्या पुरो म्हाका धैर्य मेळोंक ना. कशें मेळोंक ना? तुवें देवाचें उतर स्विकार केल्या. देवाच्या उतरांत आसलें धैर्य. आतां काल बरी एक दनपारच्या शिकोवण्यांत एक दाखलो दिलो भावा विक्रमान. वयमू एक भयण आयली, खंत कान घेवन बेजार आयकान घेवन. वयमू पयलें जाणा जा देवाक तुज्या म्हणलें शिकोवन आयकून. मागीर परतून आयिल्ल्या वेळार खंत बेजार आयकान घेवन आयली, भिरांत कान घेवन आयली. वयमू त्या जाळा देव सारा विशयान. तिसरी भिये नाका. वय ते भेंकान घेवन आयल्या वेळार भिये नाका म्हणलें शिकोवन आयकली. वय मग तरी ताजें भें कशें पयस गेलें? त्या शिकोवणेंत कितें आसलें? त्या देवाच्या उतरांत कितें आसा? म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी. देवाच्या उतरांतच आसा भिये नाका भिये नाका म्हणून 360 आनी 100 फावटी परत परत जेजून म्हणलें आसा. वय मू वय की न्ही? ते देवाच्या उतर तूं स्विकार करतना तुका धैर्य मेळटा. वय की न्ही? तें धैर्य खंय आसलें? देवाच्या उतरांत आसलें. देवाच्या उतरांत आसा तें धैर्य. ते देवाच्या उतरांत हांव तुजे भितर येयचें, तुजें कणगेचें. पण हांगा लोकांक तें आयकोंक नाका. देखून मुखली वळ आयका. तर मनशा पुताक पयलो आशिल्ले कडेन सोडून पाटी वेताना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? मनीस जेजूक संवसारी मनीस म्हणून चिंता. पण हांगा जेजू कितलें पळयता सासणीक जिविता विशयांत उलयता जाल्यार तांकां समजना. आतां हे लोकांक जाय खाली संवसारी जिवीत. संवसारांत तांकां बरें जाल्लें जायचें, खावन जेवन बरें करून आसोन खेळोन आसलें जायचें. पूण हांगा जेजू कितें दिवंक कशें व्हरता तुका आनी म्हाका? आमकां सासणीक जिवीत. ताजे उतरां मुखांतर आयका. जीव दिवचो प्रेरक ज्ञान मनीस खंयच्याकी उपकारना. जेजूच्या काळार सांगलें तुमची कूड मुखार दवरनाकात. मनशाची कूड उपकारना. जीव दिवचो प्रेरक ज्ञान मनीस खंयच्याकी उपकारना. मनीस मनशाची कूड हांगा खंयच्याच उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. पळयानी गे उतरांत आसा आत्मीक जिवीत. उता दिता नवें जिवीत. उतरांत आसा सतानी न्ही. उता जावन आसा दैवीक सक. उतार करता. वय गे न्ही? हांव उलयलां ती उतरां. ती उतरां आत्मीक जीव आमी देवाचें दिवची. उतर कितलें चड आनी चड आयकता. तितलें आमी जिवीत जोडटा घेना. तितलें आमी जन्माय जोडटा घेना. आतां कोणी आयलो काल एकलो बापूय आयलो ताच्या दोगा पुता सांगता. एकलो उठोवन गेलो आनी ताच्या उपरांत ताणें बसच्या मेसेज धाडली आनी एकलो उठोवन गेलो. सकाळीं शिकोवणे वेळार अर्ध्या शिकोवणे उठोवन गेले, दनपारां उठोवन गेले. तांकां मेळटा जानवाय. तांकां मेळटा जानवाय. दनपारां बापूय गेलो मेळटा जानवाय. पूण तुमकां सकाळ सांज म्हणसर तिनी शिकोवणे आयकल्ल्यांक तुमी जानवाय जोडली की ना? तुमचो भावार्थ घट जालो की ना? तुमची उर्बा सडली की ना? तुमकां धैर्य मेळ्ळें की ना? तुमी उल्हास बरी जाल्यात की ना? हांगा जावन गेल्ल्या वेळार आयिल्ल्याच्या वन्नी आयिल्ल्या जाल्यार तुमी खाली आसल्यात वेता वेतान भरून गेल्यात की ना? हे भाव भयण न्हू आमकां पळोवन मेळटा कितें? हांगा कोण हांव रावल्यार आनी कोण रावल्यार पळयल्यार मेळटा. केदां मेळटा? हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं म्हणटा जेजू. तरी तुमचे मध्ये आसात थोडे सत्मानिनांत तसले. सत्मानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण? म्हूण काल हांवें सांगलां कोण सत मानिना तांचो संबंध देवा कडेन ना. कोण सत मानिना तांचो संबंध पेल्या कडेन ना. आनी कोणाचो संबंध देवा कडेन ना पेल्या कडेन ना ते भोंवन आसतात. ते कितें म्हणटात? मतीभ्रश्ट जावन आसतात. ते कितें जाता? ते रेस्टलेस. तांकां बसोंक जायना. तांकां संवसार ओडटा. आनी हांगा तेंच म्हणटा देवाचे उतार तुमी सत मानिनात. सत्मानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण? म्हूण जेजू सुरवेर तावन 6 जाण आसलो
आणि परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगले, बापान ते देणे दिल्ले करीत कोणच म्हजे सरशी येवंक आता हे पळय, शकना. तुका आनी म्हाका आमकां जेजूस अशी बापान हाडला वय मू जुवान सोंजेला वसो 6 वळ 40 जॉन 6:44 जेजू म्हणटा न्ही बापान तुका ताजे तशी व्हडल्या करीत कोणूच येवंक शकना म्हणटा. ऐका, म्हाका धाडलेल्या म्हाका बापान धाडलेल्या बापान ताका सरशी वटलेले करीत तुका या म्हाका ताचे अशी व्हडलेल्या करीत कोणच म्हजे कोणूच सरशी येवंक ना शकना. सकाना. देखून तुका आनी म्हाका आमकां घडलां जाल्यार जेजूच्या उतरां मारपा तुका आनी म्हाका आमकां बापाची खरी वळख दिवंक. आज कितली वळख जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या बापाची. जाल्यार इतलें सांगल्या उपरांत मुखली वळख 60 आनी 100 नायका. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण तासो सांगात सांडून पाटी परतले. जेजू नाका तांकां, जिवीत नाका तांकां, संवसार जाय तांकां, बसोवंक नाका तांकां. हांगा बसोवंक पांय कितें म्हणटात तांचे हालतात जावं परंगा सैर बरी जावन आसतात. तांकां नाका रेस्टलेस मती ब्रेस्ट. ते गेले खंय, सांडून गेले खंय. थोडे शिसां पैकी जायते जाण ताका ताजो सांगा सोडून गेले. तवळ 12 जणांक जेजून म्हळें, तुमी वचोंक आता इतले सोदतात. जाण सोडटाना जेजू आपूण विंचून काडलेल्यांक विचारता. 12 जाणांक जेजून विंचून काडले वय मू. उरले तांच्या कुशेन आयिल्ले, उरले सकट तांच्या कुशेन आयिल्ले. न्ही हेरांनी सांगले आयकोन पळया वचून पळया बसया वय मू. पूण जेजून 12 जाणांक विंचून काडलेल्या वेळार त्या 12 जाणांक जेजू समय आसोंक आनी सुवार्ता परगट करूंक वय मू. मार्कास एवांजेला 3:14 कितें म्हणटा का, कितें विंचून काडिल्ले. मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा सांगता आसच्या खातीर आणि सुवार्ता परगट करच्या खातीर. त्याच शिसांक जेजू आतां कितें म्हणटा, आपल्या शिसांक जेजू कितें म्हणटा ऐका. तुमी वचोंक सोदतात. सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोणा सरशी वचों, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. वळ्यांनी जेजूक आयकल्ल्यांक, जेजूक वळखल्ल्यांक मात्र न्ही, जेजू समेन तो संबंध जोडलेल्यांक मात्र कळटा. सोम्या तुजे कडेन आसा ती उतरां सासणीक जिविताची. आमकां जिवीत जोड दिता, ससण्याचें जिवीत, बापा सवेन जिवनचें तें भाग जोड दिता. देखून आज बांबीन तुमी हांगा हरिपडी देवाचें उतर आयकत आसतना हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसूंक जाय. देवाचें उतर आमकां कितें दिता, सासणीक जिवीत जोड दिता. जो आसा तो हांव म्हणल्या बापा सो आमचो एकवट घट करता. मात न्ही जेजूच्या उतरां मारी आनीकी चड आनी चड बापाची आमकां गुंडायन वळख दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावून जिवंक आमकां करपा जोड दिता. देखून आनीकी चड आनी चड देवाचें उतर आयकून बापा सोय पुता सोय पवित्र आत्म्या सोय सदांच कांयच दुबाव नासतना आनीकी चड आनी चड देवाक मानवच्या रितीन आमचें जिवीत जिवंक तसो देव जो आसा तसो हांव म्हणलो तुका म्हाका आमकां सर्वांक करपा दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर मोगान तो मुझे सर्वस्व तारीख जाओ मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानाक आनी महिमे आमच्या निके सगळ्याच्या आदावाक सगळी स्पोर्ट मानून घे. सर्गींच्या भोवमंगळा बापा तुका खऱ्याक आनी जा देवा तुज्या पुता जेजू मारी पात संपूर्ण तरान वळखूंचे तें भाग तुज्या उतरां मुखांत तुवें आमकां जोड दिलाय. त्या उतरां वरवीं जें कितें आमचें तें आसा तें अशुद्धपण संपूर्ण तरान तूं निवार आनी पवित्रपणान सदांच तुका लागीं सरूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन.
सर्वेस्प तुमचे सव्यास तुमचे सव्यास आमची काळजां भारुया आम्ही ते सर्वेस्पराक भाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वधरण ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळ्यांक रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां म्हज्या उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता सर्वेस्व तू सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी एका जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांची गुस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मना सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तशें बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेस घेयात आनी आनी पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचनी कराराच्या रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावड तसो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू बापा जेजूच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपणासून मी भक्ती म्हणून उडास करता हो जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सो म्हणजे देव पर जसो तुझे तेजेच गुस्ता सोमी सोडवून वळखल्या बावट सो आमचो बावट गट कर कर त्या एकवटान आमी जे शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत आमी सदांच वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाची मे सांगाती भगवान धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं दाणलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले
सर त्याच्या कोटापणातली वडण्यांतली जाळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसकाची आशांतले मारे कारक्याचे पिडेशिड्यांतले सर त्याच्या काळोखाच्या सक्तरल्या सर त्याच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां देई सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशान तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वटाय कित्याक राजवटकी पद्मिनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुमचे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमच्या सोम्या आसो तुमची सोवा एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जत्त्यानी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकीन वखात तेंसा पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या म्हाका फावना पण तुझ्या कासोत्र म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू गांधीता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा दीन वर्षी मोन मोजे उपकार तुजो पावडू भरला व्हडा आनंदा गांधीता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा दीन वर्षी मोन मोजे उपकार तुजो पावडू भरला व्हडा आनंदा गांधीता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा सर्गी दळबार चांडून संत्रात काय लोई देखून तुका सोमिया कुर्तार मरोन आमची चढवण केली देखून तुका सोमिया गांधीता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा दीन वर्षी मोन मोजे उपकार तुजो पावडू भरला व्हडा आनंदा गांधीता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा आसान तुझ्या माका पोशीत केलाय देखून तुका सोमिया काळजात
तुवे भिडार खेलाय देखून अर्गा तुका सोमिया अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा तीन वर्षे मोर तुझे उपकार तुझो पावडो भोरला वडा आनंदा अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा तीन वर्षे मोर तुझे उपकार तुझो पावडो भोरला वडा आनंदा अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळा बापा एका काळार तुझे तावन पयस आसलेल्या आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुजी संपूर्ण वळख दिवन आज बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटान जिवनचे भाग तुवें आमकां जोड दिलाय सदांच तुका विश्वास रावंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर जेवणाक उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या असर सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार